कुठ्ठाळे पंचायतीची विविध मुद्द्यांचेर ग्रामसभा जाली। कुठ्ठाळेच्या नव्या मार्केट संकुलान दुकानांची वाटणी करपाक खासा ग्रामसभा घेवपाचो ह्या बसकेन निर्णय घेतला। तशेंच ह्या संकुलान सरकारी कार्यालयां स्थलांतर करपाचो पंचायतीन निर्णय घेतला। RDXGOA खातीर कुठ्ठाळेच्यान प्रसाद नायक। Last time the Gramsabha was held in the month of October last year, and तेन्ना एक resolution आसलेली आमी special Gramsabha घेवं. After that I was not the sarpanch. So now the next Gramsabha was supposed to held in the month of January. January तो इथे तेन्ना सरपंचान घेवना, मागीर एप्रिलान तो घेवना. So now this is we are in the month of October. So that's why I thought we will club it along with this Gramsabha. So the Gramsabha members said they don't want. We happily agreed to it, and we said we are going to have a special Gramsabha on 6th of coming month. Very important. You know what, people were having very tough time. Like आमचे post office आणि आमचे outpost was in a very bad situation there. So आणि कितें हा जेन्ना आमचे electricity department, post office आणि तुझे police outpost सगळे एक बराबर एक under one roof जाल जाल्यार it will be more convenient for the people. So that's why this was the main motive, and then when we suggested the Gramsabha whether we can shift it, the Gramsabha happily agreed to it. So that's why we are going to start from tomorrow itself, meaning from Tuesday itself we are going to start with the procedure of shifting all the government offices to the market complex. See, garbage issue, we know it's a highlighted issue. आणि आमची कोर्टालीम तोरू एज आय हॅव बीन फर्स्ट ऑल्सो तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेसेजीस धाडीत आहा की गार्बेज मातशे तुमचे भाडेकार जे आहाय तांकां सांगाय रस्त्यार डांप कोनाकाय घरांनो तुमी डस्टबीन दवराय म्हूण। आयज आमची एक जण एकल्याची जबाबदारी ही आमी प्रयत्न करपाक जाय की बाबा एक सोसायटी आमी निवळ करतले, आमची गोंय आमी निवळ करतले जाल्यार ते पयलीं आमची घरांतल्यान भायर सरपाक जाय। आमची घरांतल्यान ते भायर सरून आमच्या समाजात आनी आमचे समाज आसा ते वाड्यार आनी वाड्यारसून गांवांत आनी गांवांतसून आमचे आख्खे गोंय निवळ जातले। सो हो इश्यू गार्बेजीचो एक इश्यू काडलेलो हांवें। आनी सेकंड एज पर माय सोर्सीस म्हाका एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळलें आमचे कुमदाद जमनीचें। सो ते कुमदादीचे जमनीचे हांवें पॉयंट काडलेले सर्वे नंबर 76 आनी 82 हे सर्वेया प्रमाणे कुमदादीचे जमनीची ऑक्युपन्सी जालो आहा। सो एक प्लेसीचे येयलो आहा 20 घरां ऑलरेडी बिल्ड जालो आहाय आनी जो सेकंड प्लेस आहा तेजेर आतां 2 अंडर कंस्ट्रक्शन आहाय। सो हांवें हो पॉयंट घायलो की म्हाका कळपाक जाय आसलें बाबा कितें आमी एज अ सिटीजन ऑफ कोर्टालीम हितूंतले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमकां जाण जावपाक जाय की तांकां हे कुमदादीची जमनीची एलावन्सी जावं ते लायटीचे जावं ते उदकाचें जावं ते हावस नंबर जावं कसले टॅक्सीस आसताय तांकां हें परमीट कोण दिता। हांव ग्रामसभेक ते कोर्टालीम विलेज पंचायत आनी आयज ग्रामसभा जाल्ली हांव प्रेजेंट जालो कित्याक म्हाकाय थोडे तांचे जे प्रपोजल वो तेंगेले इश्यू कितें तें म्हाका पळोवपाक जाल्ले ताका लागून आयज हांव ग्रामसभा गेलो आनी तांचे जायते प्रपोजल आसा जावं ते सदांचे भशेन आमचे उदकाचे जावं लायटीचे हे प्रपोजल आसा आनी मेन म्हणटा तो आमचो उदकाचो। जेन्ना टॉपीक जेन्ना उदकाचो येयलो तेन्ना म्हाका बरेंशें दिसलें जेन्ना आमकां सदांच जे आमचे ऑफिसर आसा वॉटर डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसा ते आमकां सदां लँडाचे डिस्कस जाताले तुमी लँड दिया जाल्यार आमचो कोर्टालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमचे उदकाचे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक शकता। बरेंच म्हाका दिसता आयज आमचे जे कॉमीन जे कोर्टालीम कोमदादीचे जे कमिटीचे आशिल्ले तोय आसलेलो आनी ताणें बरें एक वर्ड दिलां हांव ताका काल तान देव बरें करूं म्हणटा तें जाता जाल्यार आपणा बरें आपण लँड दिवन दिता म्हूण सांगलां। आनी म्हाका दिसता जरी तर जे आमचे ऑफिसर सांगता लँड आमकां दिलें जाल्यार आमी प्रॉब्लम सॉल्व करतले म्हणून जरी तर आमकां दिलें आनी ताणें दिता म्हूण सांगलां जाल्यार आमच्या म्हाका दिसता उदकाचें भरपूर हो जी टँक घालून आमकां अरावंड 800 to 1000 स्क्वेअर मिटर जाय आसलें तें तर आमकां दिलें जाल्यार कोमदादीन कुट्टाडचें जाल्यार आमकां आमच्या लोकांचें उदकाचें प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक शकता। आयज तेजें डिसिजन घेतलां पंचायत आनी ग्रामसभा की जी ऑफिसां जी आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा आउटपोस्ट आसा जावं आमचे आउटपोस्ट पुलीस आसा ही तांणी जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता आमचे कोर्टालीम पंचायतचे सरपंच आनी डिसिजन घेतलां जाता तितले बेगीन शिफ्ट करपाक।